In a joint operation, the Fisheries Department, along with Coastal Police and Coastal Guard, intercepted 3 fishing boats in deep waters of Vasco for alleged illegal LED fishing. The boats, reportedly operating from Vasco, Betul, and Panjim, were caught following complaints regarding the use of LED lights for fishing. Authorities have seized the boats and the LED equipment, and further investigation into the matter is currently underway. नमस्कार योकर आमी आसा सध्या पणजे फिशरी जेटी हांगासर आनी हे जेटीचेर आतां काल सांजे वेळाचेर रातचे लेट नायट हांगासर वास्को हांगासर डीप उदकान 3 फिशरी बोटीज धरलेले आसा फिशरी डिपार्टमेंटान आनी हे जर आमी पळयत जाल्यार हे तिनूय फिशींग करताले तितूंतले आसा बेतूल वास्को आनी एक पणजेची बोट ह्या तिनूय बोटी वास्को हांगासर डीप उदकान फिशींग करताले आनी आतां तांकां धरपाचें कारण तो दाखयता तुमकां हे धरपाचें कारण म्हणजे हे जे तुमी पळयता ही जी व्हडले व्हडले LEDs ते आजुनूय यूज करताले हे हितून आनी हे LED फिशींग जाता म्हणून थंयसर कंप्लेन आसली आनी कोस्ट गार्ड्स पावले आनी मरीन डिपार्टमेंट पावले आनी तशेंच फिशरी डिपार्टमेंट पावले आनी तेज्या उपरांत हे LED फिशींग करता म्हणून धरलेले आसा. सध्या आमी पळयत जाल्यार वर्कर आसा तेंचे आजुनी जे फॉर्मेलिटीज आहा ते आजुनी कंप्लीट जावपाचे आनी कितले फायन्स आसतले कितें आसतले हे आजुनी आमकां हे बोटीचेर दिश्टी पडटले. तशेंच आमी पळयत जाल्यार फिशरी डिपार्टमेंटाचे ही लोक फॉर्मेलिटी चालू आसा आनी फिशरी मिनिस्टर निलकंठ हळर्णकर हांणी सांगलेले एक टायमार की आमी ड्रोनाचेर तेंचेर वॉच धरतले तांकां ड्रोनाचेर आमी कॅप्चर करतले आनी हाडटले म्हणून बट तरी पूण आजुनी तो ड्रोन खंय पावलो हो आजुनी प्रश्न पडटा. सध्या तर मॅन्युअलीच धरचें पडटा. अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7.